नमस्कार। आयज मुद्दम तुमच्या वांगडा उलोवपाचें दिसलें कित्याक म्हणल्यार काल आमी एक दुर्घटना पळयली की पॅराग्लायडींग जें आसा जें ट्युरिजम सॅक्टराचेर रिलेटेड जें आसा हे एक्टिविटी चालू आसतना एक्सिडंट जालो आनी दुर्दैवान 2 जाण तितूंत मृत्युमुखी पावले। आतां मरतकीर सगळें जातकीर टुरिजम डिपार्टमेंट जे आसा हे म्हणटा की ते इलिगल म्हणून। आतां म्हाका एक विचारपाक जाय सीएमाक, टुरिजम मिनिस्टराक, बाबा तुमचे कांयच लक्ष ना काय म्हणून जे गोंयांत कितें टुरिजम एक्टिविटी चलता, बीच एरिया उरले एरिया जे चलता, ज्यो टुरिजमाच्या नांवार ते खंय तरी प्रमोट करता, थंयसर एक्टिविटीज घेता, लाखांनी रुपये थंयसर जोडटा, म्हणटकीर तुमची कांयच लक्ष ना गोंयांचेर। इतली तुमी नेग्लिजन्स कशें आसपाक शकता? तुमची ऑथॉरिटी ज्यो आसा कितें करता? आतां 2 जाण मरतकीर तुमी सांगता की ते इलिगल चलताले म्हणून, म्हणजे हेजी मिनींग असो की एक तर तुमची ऑथॉरिटी जी आसा ह्यो खंय तरी करप्ट आसा, तांकां खंय तरी जे हफ्ता जे आसा हे खंय तरी टायम टू टायम पावता म्हणून ते पळोवन ओके आसलेले, नाजाल्यार हितून वयर जे तुमी जे वयर लेवलाचे कोण आसा हे खंय तरी वयर लेवल जे आसा हे खंय तरी करप्ट आसतले, हे खंय तरी इनवॉल्व आसपाची शक्यता दिसता। म्हणजे म्हाका सीएम आनी टुरिजम मिनिस्टराक सांगूचें दिसता की गोंयांक तुमी आतां तरी लक्ष दियात, आतां तरी नजर दवरात की टुरिजमा नांवान हांगसर लोकांची लूट चल्ल्या। गोंय जें आसा हें टुरिजम सॅक्टराक तुमी हें करून गोंय काबार जावपा जालें। ह्यो खंय तरी एक्टिविटीज आसा ते कोण चलयता, कशें चलयता, येदो व्हडले हे दर्या देगेर हे सगळे एक्टिविटीज चलता जाल्यार तुमची ऑथॉरिटी ज्यो आसता थंयसर तांकां कोणा दिश्टी पडना, लोकल ज्यो ऑथॉरिटी ज्यो आसा हांकांय कांय दिश्टी पडना। म्हणटकीर हितून खरें म्हळ्यार म्हाका दिसता एक इन्वेस्टिगेशन जें आसा हें खरें योग्य रितीन जावपाची गरज आसा आनी हितून जे कोण इनवॉल्व आसा, टुरिजम डिपार्टमेंट आसूं, उरले यंत्रणा आसूं, पोलीस आसूं, नाजाल्यार तुमचे मिनिस्टर लेवलाचे कोण आसूं, हेंचे सगळ्यांची कारवाई जावपा जाय अशें म्हाका दिसता। हे टुरिजमा नांवान गोंयांत जे इलिगल एक्टिविटी जे चलता हेजेर खंय तरी मिनिस्टर सीएमान तुमी खंय तरी लक्ष घालपाक जाय। आनी जर तुमकांय खंय तरी जर कितें मेळटा तितून जाल्यार तुमी आतां तर ओगी रावपा जायना, कित्याक काय म्हळ्यार हें अशें करून गोंयाचें नांव खंय तरी पिड्ड्यार जाता, गोंयाचें टुरिजम सॅक्टर जें आसा हें खंय तरी पिड्ड्यार जाता। आयज गोंयांत अशें आसा की ट्युरिस्ट जे आसा हे येवपाक विट्टात, गोंयांत अक्षरशः विट्टात, पूण तुमकां ते दिश्टी पडना। तुमी इतले दाखयता की आमची इतले ट्युरिस्ट येयले, तितले ट्युरिस्ट येयले, पूण जेन्ना ट्युरिस्ट येता तांकां हांगसर जी वागणूक जी मेळटा, हे हांगसर बिचार जे पळयता, जे मायग्रंट्स आनी उरले सगळे जे हांगसर इलिगल एक्टिविटी जे चलता हे सगळे जेन्ना पळयता तेन्ना ते अक्षरशः विटोवन वयता। म्हणजे खंय तरी गोंयचे तुमी ऑलरेडी खंय तरी सगळे काबार जाले कडेन आसा, ऑलरेडी मायनींग सॅक्टर जे आसा हें खंय तरी सोंपले कडेन आसा, ग्रिनरी जी आसा ही खंय तरी सोंपले कडेन आसा। आतां गोंयकारा कडेन उरलो म्हणटा टुरिजम सॅक्टर। आतां हें जर अशें लूट करून जर टुरिजम सुद्दां जर तुमी काबार केलें जाल्यार म्हाका दिसता मुखार आनी गोंयां म्हणटा कांयच उरपाना। सो हांव सीएमा कडेन, टुरिजम मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता की जे टुरिजमा नांवार जी इलिगलिटी चालू आसा, जे कोण हफ्ते घेता आनी ह्यो प्रमोट करता खंय तरी आनी हेंचे कांय एक्शन जायना, हेंचे सगळ्यांचे तुमी कारवाई करची अशें म्हाका दिसता। आनी कारवाई जी आसा योग्य रितीन जावपा जाय, हेजेर तपास जो आसा हो सारको जावपा जाय आनी जे कोण हितून इनवॉल्व आसा तेंचेर योग्य ती एक्शन जावपा जाय, नाजाल्यार फकत फकाणीशी जावपा जायना। आनी इलिगल एक्टिविटी ज्यो चलता ह्यो खंय तरी स्टॉप करपा जाय, जाल्यार आमचें गोंयचें टुरिजम जें आसा हें खंय तरी वाचतलें अशें म्हाका दिसता, नाजाल्यार टुरिजम जें आसा हें हांगसर गोंयचें सगळें काबार करून तुमी काबार करतले। देव बरें करूं।